देव बरो दीस म्हज्या भाव भयणींक हांव दितां. आयज बुधवार आनी तारीख 9 एप्रिलाची. आयज देवाचें उतर आमच्या कानार सादलां आनी पयलें वाचप जावन आसा दानियल प्रवक्त्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. तो एक आमकां घडणी बरोवन दवरता. ती आयकल्यार आमकां गमोन येता देव कोण भाशेन मनशाच्या आदाराक पावता पळय तो. आदल्या कोरारांत नाबुकदनेझर पातशाय आसलो, राजा आसलो. ताच्या वांगडा ते तरणाटे वावर करताले. ह्या तरणाट्यांची नांवां शाद्राक, मेशाक आनी अबेदनेगो. आनी ते आपणाचो भावार्थ देवाचेरूच घालताले. आपल्या खऱ्या देवाक ते मानताले. हें पातशायाक बरें लागनासलें. पातशाय समजतालो आपूण देव म्हणून आनी आपणाचो देव आसा. आनी देखूनच एक भांगराची मुर्ती ताणें केलेली आनी ताका जाय आसले ह्या तेगाय तरणाट्यांनी आमच्या देवाची सेवा चाकरी करूंक, भोजन करूंक. पूण ते कशेंच पातशायेचें आयकना. आनी देखूनच पातशाय तांकां भिवयता आनी तांकां शिटकावयता म्हणून हांव तुमकां उज्याचे कायलींत घालतलो आनी तुमकां भाजून लासून उडयतलो. ते भिवंक ना. आनी तो पातशाह अशें म्हणटा, आतां पळोवया कोण तुमचो देव तुमकां वाटायतलो पळय तो. आनी ते ताका जबाब दिता, तूं सांगताय तें केन्नाच करचें ना. तुज्या देवाची चाकरी आमी करचें ना. ते भांगराचे मुर्तीक आमी बसचें ना. नाबुकदनेझर रागारूच जालो आनी ताणें ऑर्डर काडली ह्या तेगाय जाणांक उज्याच्या आकट्यांत घालपाक आनी लासोवपाक. तांचे हात पांय ताणें बांदून लायले आनी तांकां उज्याचे कायलींत 7 पावटी ओदीक तापोवंक लावन तातूंत तांकां बुडयले. पूण आतां ह्या वेळार एक विस्मीत घडटा. तांकां कांयच उजो लागोंक ना. राजा पळयता ते भोंवता, चलता, नाचता आनी तितलेंच न्हय, हो राजा पळयता तांच्या वांगडा आनी एकलो कोण आसा. देवाचो पूत म्हणटा, एक दूत म्हणटा. ते 4 जाण आहा. हें कशें? तो सारकोच तोटाकलो. आनी देखूनच ताणें अशें म्हटलें आपणाच्या कामदारांक, दुसऱ्यांक, हाचो देव, तेगांचो देव, खरो न्हीस देव, तांकां आतां तुमी सांकळ्यो तोडात आनी कायलींतले उज्यांतले भायर काडात. आनी हो पातशाय, हो राजा अशें पळोवन हें विस्मीत जालोलें म्हणलें ताणें, मेशकाचो, शाद्राकाचो आनी अबेदनेगोचो देव न्हीस खरो देव. हांव ताका वखणटा. म्हणटकूच 2 वस्तू आमी देखता. हे तेग जाण एकदम विस्वाशी देवाक आनी तांणी हें सोंसून कोश्ट बदल्लें जिवीत ह्या पातशायेचें, राजाचें. आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां आपलें उतर परगट्टना सांगता, सांग, म्हजेर विस्वास तुमी दवरा, म्हज्या उतरा प्रमाणे तुमी चला, तेन्ना की तुमी म्हजे खरेशीच जातले. आनी जेजून आदी फुडें ताका सांगलेलें, हांव सोत, वाट आनी जिवीत. म्हणटकूच जेजू सगल्यांक आमकां पातकाच्या गुलामपणांतले सोडयता. तो आमकां सुटका दिता. हें व्हडलें देणें ह्या प्राचीत काळांत आमकां मेळटलें आनी सुपुर्दायेन तें मेळटलें जेन्ना आमी जेजूचें पुनर्जिवनपण समोर ओंपतले. देखूनच ह्या आमच्या जेजूक सगलो मान, सगली व्हडवीक सासणाच्या सासणांक. आमेन.
आसा.